पळय आमगे कशें आशिल्लें की आमगेले आतां कितले 25 दीस आमी 2 वर्सां जालीं हें गव्हर्मेंट आमगेलें कांयच आयकनाशिल्लें कांयच म्हणल्यार कितें आमी एवरी टायम तांकां रिक्वेस्ट करताले खंयच ताणें आमकां एंटरटेनमेंट केलें ना म्हणून आमकां एक फ्रस्ट्रेशन म्हणना एक आमचो आवाज तेंच्या मुखार पावोवपा लागून काल आमी एक स्टंट मारलो की सगळें गोंयभर पसरोवपाक जाय म्हणून आमी एक एसेंब्ली आमी प्रवेश केलो आनी थंय आमची जी हें आसा विरोध आसा तो आमी थंय दर्शिल्लो सो आमकां कशें मागीर सगळें तेंचो प्रोसिजर आसा तो तेणी केलो कितें डिटेन करपाचें तें सो एक्सपिरियन्स तसो बरो जालो आनी गर्व कितें दिसता हातूंत आमगे पर्सनल आमी गांवाचे खातीर हे सगळे केले कडेन आसा हे आमच्या गांवा लागून केले कडेन आसा कित्याक गांव आसल्यार आमी आसतले हे सगळ्यांक खबर आसा तुमकां आतंकवादी म्हणले तर तुमकां तेजेर कितें म्हणपाचें तेंकां कितें सांगतलो आतंकवादी म्हणल्यार आनी कांय तें हें ना कित्याक ते सद्या सगळे फ्रस्ट्रेट जाले कडेन आसा कित्याक तेंचे कडेन कांयच ना आमी तेंचे सगळे बंडाफोड केले कडेन आसा तेणी सांगचें आमी कितें रॉंग आसा आमी मिसगायड करता जाल्यार येवन सांगचें आमचे कडेन बसून आमी जर न्याय मागता ते जर आतंकवादी न्हू हय आमी आतंकवादी आमी सगळ्या उजीर म्हणटा आमी आतंकवादी तुम्ही चालू जाण न्हू आम्ही सगळे आतंकवादी अरे सगळे आतंकवादी जे आम्ही गावात राहतात त्यांच्या बरोबर आम्ही सगळे आतंकवादी उपेन बाब ज्या पार्टीक लागून तूं इतकी वर्सां काम करता BJP तेच तुमकां आयज आतंकवादी म्हणटा कशें पळय कशें आसा आमी कितें काम करता कोणा खातीर ते प्रामाणीकपणान करता ते गांवचे खातीर आसूं पार्टी खातीर आसूं नाल्यार आनी कोणा खातीर आसूं पूण तो जो तेणी वर्ड यूज केला तो आमकां वायट दिसलें खूब कित्याक आमी कितलीं वर्सां जालीं सगळ्यांक खबर आसा आमी कशें हांगा कितें आसा तें सगळ्यांक खबर आसा पूण तेणें जो म्हणला तो तेणें एक फ्रस्ट्रेशना म्हणला काय मुद्दम म्हणला तें आमकां खबर ना मुद्दाम म्हणला आता तुमकां भंडारी समाज तुमी भंडारी समाजाक बिलोंग करता तर भंडारी समाज तुमकां सपोर्ट करूंक येयला आनी तेणी ऑलरेडी वॉर्निंग दिलेली ह्या गव्हर्मेंटाक की हो बंधारो समाज बंद करिना जाल्यार 2027 तुमकां कित्याक भंडारी समाज दाखयतलो म्हण तुमकां तेजेर कितें म्हणपाचें हय सारकें कित्याक आमगे मॅक्झिमम हांगा जितले गांव आसा तितले लोक चडशे मॅक्झिमम भंडारी समाज आनी आयज खरेंच आमकां दिसतालें फाटल्या दिसांनी की खरेंच हो भंडारी समाजाचेर एक कितें एक हें जाता सो कितें अन्याय जाता सो दिसतालो कळ्ळी तुका आतां आमचे सगळे बाकीचे पदाधिकारी येयले कडेन आसा सो तांकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा कित्याक तेणे आमकां सपोर्ट दर्शयला आनी मुखार आमगेली चळवळ मुखार अशी चालू उरतली जो पर्यंत आमगे बंधाऱ्याची स्क्रॅप लेटर मेळना तो पर्यंत आमगे लास्ट मेरेन हो मुवमेंट चालूच आसतलो आता ते तेणी 20 जाण तेंचे कडेन डिस्कशन केलें म्हणटा ते 20 जाण सोदताले तुमी पळय तें आतां पयलींचें कितें कशें कितें तें आमकां खबर ना तेणी 20 जाण कोणा खंय व्हेल्लें पिक्चरा व्हेल्लें काय आनी खंय व्हेल्लें आमकां खबर ना कळ्ळें आमकां जाल्यार तेजे कांय आयडियाच ना जो कितें आसा तें आमी सगळे लोकां विश्वासाक घेवनूच सगळें हें करूनच आमी मुखार सरतले ते कितें स्टेटमेंट दिल्या ती सगळ्यांक खबर आसा कोण पावले हांगा कोण पावले ना थंय रावन एसेंब्ली रावन स्टेटमेंट दिवपाक इजी जेन्ना तुमी हांगा येवन समज आमकां सांगलेलें अशें तशें आसा जाल्यार तें डिफरंट आसतालें पूण तेणी कोणी ट्राय केलें ना तेणी सगळें सीएम धरून सगळ्यांक थंयच बसोन स्टेटमेंट दिलेलें आसा काल येदो व्हडलो स्टंट जालो असेंब्लीक तेन्ना तुमचो आमदार एक शब्द सुद्दां उलयलो ना ताचेर तुजें कितें म्हणणें पळय तेका सगळी सत्य परिस्थिती खबर आसा कळ्ळें तो खरोच आमकां खरोच गांवचे आमगे पडले कडेन आशिल्लें न्हू तेका जाल्यार तो हांगा येता आशिल्लो आनी आपलें कितें मत आसा तें मांडटा आशिल्लो लोकांक डिस्कशन हांव म्हणटा बंधाऱ्या स्क्रॅप मागीरच धर पूण एटलिस्ट तुमकां आमकां विचारता आशिल्लो पूण तेणी ती रिस्पॉन्सिबिलिटी आपली हें केली ना तेणें खरें येवपाक जाय आशिल्लें तशेंच न्हू काल सुभाष शिरोडकरान एक स्टेटमेंट आज प्रसिद्ध जाला की साळावले जशे 700 घरांचे हे कुटुंब हे केलेले तो अशें दिसता की तो अशें म्हणपाक सोदता की तुमचीय बी घरां वयची म्हणून अशें पळय आतां तें कशें आसा तें एसेंब्ली रावन उलोवपाक व्हेरी इजी तूं जेन्ना लोकां कडेन उलयता लोकांचे जे प्रॉब्लेम आसा ते अंडरस्टँड करून घेवपा जाय कित्याक तो जे काणी काल तेणी सांगल्यो स्टेटमेंट आमी तिगाले आयकले सीएमाले आयकले हे गेले आमचे मिनिस्टर आयकले आनी गणेश पावले आयकले आमदाराले पूण तेंगे टोटल रॉंग आसा स्टेटमेंट थंय ते कितें जालें सामकें आपूच जालें कितें रिप्लाय दिवपाची कितें ना आनी तें दिवन सोडलें सगळ्यांक खबर आहा प्रेजेंटेशन दाखयलां ना प्रेजेंटेशन आजून पर्यंत दाखयलें ना ते म्हणटा 10 जाणां प्रेजेंटेशन दाखयलां 10 जाणां दाखयलें जाल्यार आख्या गांवांत दाखयलेशें जालें सो आता तुमचो असो वेलकम जालो तुमकां दिसता तेंच आतां आमी चिंतलें नाशिल्लें की असो इतलो मोठो आमचो वेलकम आसता जातलो म्हणून कित्याक व्हडलें कितें वर्ल्ड कप जिखोन येयलेल्या भशेन आमचो आयज सगळ्या आमच्या गांवच्या लोकांनी सगळें हें केले कडेन आसा वेलकम केले कडेन सो कशें आसा तांकां लागूनच आमी काल बसून ती थंय बसयल्लीं आमकां थंय बेश्टे त्रास जाताले कित्याक आमची महिला आशिल्ली जाणटी आशिल्ली ती थंय आशिल्ली म्हणून आमकां कशें आसतालें आमी परत फोन करताले तांकां तुमी चला आमी कितें आसा तें पळयता पूण कशी ती आयकना लास्ट सामकी रिक्वेस्ट केली तांकां आमी लास्ट 2-3 दिसता म्हाका ती बाबडी सगळीं घरा कडेन येयले कडेन आसा सो हें जें क्रेडीट आसा तें सगळें गांवच्या लोकांक लागून लोकांचेर आसा सगळी आमची गांवची जी महिला आसा जाणटी आसा ती आमची खूब आशिल्ली जाणटी तेंचे एक्चुअली तेणी म्हाका सांगलेलें हांवें म्हणलें तांकां तुमी येनाका म्हणून तुमी हांगा रावा कित्याक थंय बेश्टे त्रास जातले वता बट पूण म्हाका खबर ना तीय पावल थंय आमी व्हिडिओ पळय ती पळयले जाल्यार तीय थंय सगळें आसा
सो खरेंच तेंचो एक सगळ्याचो सपोर्टान हें चळवळ आमी सगळी मुखार व्हरतले. आणि त्याची भायर जे पळय आमगे खुडचड्या वयले जे आमगे भाव तेणी आमकां जे मार्केट बंद करून दाखयले ते एक आमकां खरेंच आमकां एक सामको एक हे दिलें. एक बरो सपोर्ट दर्शलो. स्पेशली आमगे प्रदीप सराक हांव थँक्यू म्हणटा, कित्याक तांणी सामको मोठो इनिशिएटीव घेतलो आनी बाकीचे सगळे बांदेकर आसूं आमचे बाकीचे सगळे रुपेश आसूं सगळ्यांनी एक त्या दिसा एक सडनली एक रोखडेच एक शॉर्ट ऑफ टायम म्हणटा तशें रोखडोच आमी तो मुवमेंट चालू केलो आनी सगळ्यांनी तो मुवमेंट सगळे सपोर्ट केलो आनी एक दीस तेणें आमकां लागून आमच्या सपोर्टा लागून एक दीस अर्दवर तेणी शॉपां सगळी आपल्या शटर डावन केली. तुमचो आवाज सरकारा मेरेन पावतो ह्या नात्यान तुमी काल असेंब्लीन गेले आनी सावड्ड्या मतदारसंघान एज्युकेशन चलता पळय आमदार आयज खंय येवन वयता आनी तुमकां मेळपाक आजून येयना. हांव तुमच्या प्रश्नाक उत्तरिता तेजे पयलीं हांव सुरवात करता कित्याक जे देवाच्यान काल आशिर्वाद घेवन गेल्ले सारे माळे मारून तुजी माता राखणदेव आनी आमचे श्रीकृष्णाचे सागर आनी मूळ पुरूश तांकां आमी काल उलो मार रावण सागर आसा आमी उलो मारलो आनीक मागले आमी जे आज कितें हाती घेतलां आमचे मनाक कितें शिजलां ताका यश दिवचें आनी तशेंच आमची हे भाव भयणी आमच्या काल आमचे मडगांवचे तांकांय बी यश दिवचें जाल्यार हांव आज म्हाका बंदाऱ्याचें उलोवपाचें कांय नाका आनी गरज ना अशें दिसता म्हाका. आज म्हाजी ज्यो भयणी आसात आनीक आम्ही 75% लढाई जिंकलेले आसा आनी म्हाजी त्यो वडील भयणी आसा त्यो आवय समान आसा म्हाजी धाकटी त्यो आसा त्यो भयण्यो आनी म्हाजे भाव तशें सगळे मतदार सांगे सगळे मतदारसंघाचे म्हजे भाव भयण हेंच्या म्हाजे कडेन शब्द ना तांकां कसो कितें म्हणून सांग कितें उलोवं हेंचे विशयान कितें काल तेंचा आमच्यान व्हिडिओ थंय बसून पळयतात आमी आमची दूख विसरले आमकां खबर ना आमी खंय आसा तें कितें म्हणून आमी प्रेसांव आसा काय कितें तें विसरले आनी आमकां दूख तेंचे जालें. प्रदीप सरान काल सेकंदा भितर पयर आमकां आपोवन हाडून एक डिसिजन घेतलें बाजार सारको टायम टू टायम शेड्युला प्रमाणे घडलेल्या भशेन घडलें. इकडेन बाजार बंद जालो तिकडेन मडगांव आंदोलन उग्र जालें आनी तिकडेन सेक्रेटरीची आमची एक चळवळ आशी अशे तीनच प्रोग्राम एक बरोबर घडले. ही शक्ती म्हाका जाल्यार दिसता देवाची तशेंच हे लोक जे आमचे बरोबर रावले भयणी आमचे भाव सगळे रावले ही बी जनसागराची बी जी शक्ती ती त्याचो इतलो पावर जालो की सगळे हल्ले सेक्रेटरी आमचे जेन्ना आमी पयले जेन्ना ते सगळे 40 आमदार सकले हाती सकले सगळे आबूज जावन पडले. आबूज अशें आबूज जाले कितें खंय कितें घडटा आनी कितें जालें तें कांय खबर ना कितें कडेन धांवपा लागले कांय समजना जालें. तेन्ना आतां तुमी म्हणल्या प्रमाणे हो विशय कितें आशिल्लो हो विशय सगळ्यांक खबर आशिल्लो हो कसो जाला आनी कसो निर्माण जालो. जेन्ना जेन्ना जन लोकां कडेन जेन्ना त्या विशया कडेन ते दुर्लक्ष करता ताका तुमी कचरा समान समजता तेन्ना हें उग्र रूप धारण जाता. आनी तें काल 3 भशेन 3 अवताराचे दत्तात्र्याचे 3 अवतार म्हणटा पळय न्हू ते 3 अवतारान दाखोवन दिल्या एक सावड्ड्या एक मडगांव आनी एक सेक्रेटरी हे 3 दत्तात्र्याचे अवतार अशे उग्र जाले की सरकारान नमती घेवचेच पडटलें. काल खूब भाशणां जालीं न्ही खूब उलयलें की सुभाष उलयनान बसून उलयलें की बाबा हें आपूण लोकांक इतली मवाळ जावन उलयलो की लोकां खातीर पूण तेजें उत्तर तेजे कडेन ना. लोकां खंयच्या लोकां खातीर तें उत्तर सगळ्यांक तुमकांय खबर आहा हें लोकां खातीर व्हरता काय कित्याक कोणा खातीर व्हरता तें खबर आसा. तशेंच आमचो गणेश गांवकार म्हणपाक आपल्या सगळें खबर आसा हें आहा तें आहा तें आहा जाल्यार तेजे कडेन लोकांक येवन सांगपाचें तेजे कडेन कांयच ना जालें तो खबर आसलें की आमकां लोकांक सांगपाक जाय आशिल्लें काय पूण हांव जाल्यार म्हणटा हो कालचो विजयाची जी सुरवात जाल्या तें श्रेय आमचे 3 मतदारसंघाक काल लोक येयल्ले सावड्ड्या आनी सगळे लोक आनी आमच्यो भयण आसा हें सामकें तांकां आनी तेणी जें काल पळय रणरागिणीचें तें पळय जें रूप पळय धारण करून जें पळय थंयसर आख्खें मडगांव जें हालयलें न्ही ताका तोड ना आनी ताका तोखणाय करपाक आमचे कडेन शब्दूच ना.